स्पॉटिफायन कॉल येयले फायर ब्रिगेडी वास्को की एक बायल बांयन पडल्या म्हणून. आमी इमेजिली हाफ मिनटान गेले आनी पयली आसा ती बांयन पडल्या, एक राजवाक धरून उबी आशिल्ली. तेन्ना तिका आमी जे इमेजिली लॅटर काडली, आमी चार जाण फायर फायटर येयले, एक लिडिंग फायर ड्रायवर आशिल्लो देंवले, एक दोग जाण देंवले. ती देंवनाका पयले आमी येता, आमी अर्देक रावले, तिका हातीक धरून वयर काडली. तेन्ना मागीर तिका पुलीस आयिल्ले, पुलिसेन तिका मागीर ट्रिटमेंटाक कोटेज हॉस्पिटल आयली. तिका कांय डेंजर ना, बरी हुशार आसा, आवट ऑफ डेंजर आसा ती. म्हाजें नांव अश्रुत बिणगेकर. खरें म्हटल्यार आयज फायर ब्रिगेड आनी पुलीस डिपार्टमेंटान बरें काम केलें. हांगा एक बांय आसा, हांगा पुष्पांजली बिल्डींग आशिल्ली, हांगा पयलीं जें डेमोलीश केलें. आनी हांगा सायडीन कांयच ना, एक हांगा एक हे बिल्डिंगेन पल्लवी सरमळकर म्हणून रावता, तिणेन तेजो आवाज आयकलो, ते बायलेचे आवाज आयकले जे बांयन पडलेले. आनी तिणेन क्विकली इनफॉर्म केलें आमचे दाजी साळकराक, आनी तेणें रोकडे पुलिसाक आनी फायर ब्रिगेडाक इनफॉर्म केलें. आनी पुलीस एंड फायर ब्रिगेड क्विक एक्शन घेतले तेंच्यानी. म्हाका दाजीन फोन केलो की दाजी पणजे आसा, दाजीन सांगला एक बायल पुष्पांजली बिल्डींग, पयली बिल्डींग आसलेली हांगा ती डेमोलीश जालेली आसा, थंयसर एक बांय आसा, त्या बांयन एक आमची मुन्सिपाल्टीची वर्कर, टेम्पररी वर्कर ती फुलां काडपाक गेली दिसता हांगा ते, आनी ती भितर पडली. ती भितर पडली म्हणजे हांगा कितें, हांगा कोण ना, हांगा कोणाक कांय कळना, कित्याक हांगा फूल जंगल आसा. पूण आमच्या हांगा शेजारी एक पल्लवी सरमळकर म्हणून आहा, ताका तेचो आवाज आयकपाक येयलो, आनी तेणी तुरंत दाजीक फोन मारलो. दाजीक फोन मारतना दाजीन पुलिसांक धाडले, पुलीस येयले हांगा, पुलिसान खरेंच बरें काम केलें. आनी रोखडेच मागीर फायर ब्रिगेडूय येयली आनी त्या बायलेक काडली, आनी ताका आतां आमी चिखले हॉस्पिटलांत शिफ्ट केलेले आसा.